देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक. आयच्या चवथ्या नोवेनाक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आमकां चड खोशी आयच्या मिसांत वांटो घेवंक, आमकां आदार दिवंक आमचे मोदें फादर बेनी फेर्नांडीस आमचे मोदें हाजीर आसा. आमचे सांत जुआंव बातिस्ताचे फिरगोजेन तुका माये मोगाचो येवकार फादर. फादर बेनी गांवांत शिरोडेचो जल्म 17 सप्टेंबर ह्या वर्सा 30 एप्रिल ताणें देवाक होयकार दिवन तो पाद्री जालो. सद्याक तो सेंट एन चर्च पार्रा ह्या फिरगोजेन पोरजेक भावार्थान मार्गदर्शन दिवपाचो वावर ते करतात. हाचे भायर खेळा मैदानार तरेकवार खेळ खेळूंक ताका आवड. मोगाल फादर बेनी तुका आनीक एक पावट आमचे पिलेंचे फिरगोजेंत येवकार. आमकां चड खोशी तूं आमचे मोदें आयच्या मिसाची भेटयता देखून देवान तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आतां आमच्या पादविगार फादर डेरिक आनी सगल्या पिलेंच्या फिरगोकारांच्या नांवान तुका एक आमची ल्हानशी भेट स्विकार कर. आनी आयचे नोवेन दिता एडम बरेटो आर्गांचे मोरान तशेंच एग्नस मिस्किता हाच्या आत्मीक बरेपणा पासत ताच्या कुटुंबाच्या बरेपणा पासत हे मीस आमी भेटयता. आयज मागीर हेलेन डिसुजा ही आमची भयण आपलो पाटी सुमरुमता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूं. दुसरी जी आपलो पाटी सुमरुमतात तांचेर लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आमची भयण मिलाग्रीन महारात्री आई सकाळीं सोंपल्या. देवान तिचे आत्म्याची काकूट करून आमी मागता. आनी आयचे मिसाची मांडावळ करता मारा 4 and 5 SFO आनी लिटर्जिकल एनिमेटर्स तांचे सगळ्यांचेर सायबिणीचो आशिर्वाद हे मिसांत मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणांनो, आयज पियेदाद सायबिणीच्या चवथ्या नोवेनांत आमी सगळीं हांगा हाजीर जाल्या. आयच्या दिसा आमचे माय मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. मारिया एक मोगाचो आनी एकवटाचो नमुनो म्हूण आयच्या दोनूय वाचपां आमकां दाखयता. आयच्या पयल्या वाचपांत मारिया धर्मदुतां सांगता मागणें करून तांकां पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयार करता. मागण्या वरवीं मारयेचो एकवट देवा थंय आमकां दिसून येता. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानान काना गांवांत आकांताक सांपडलेल्या होकले न्हवऱ्याक आदार दी म्हूण जेजू सांगता आनी आपल्या पेल्या सोवें आपलो हुस्को आनी एकवट खुणायता. मागण्या वरवीं देवा थंय एकवटान जिवंक आनी हुस्क्या वरवीं पेल्या थंय एकवटान जिवंक मारिया आमकां शिकयता. आयचो विशय मारये भाशेन
देवाच्या आनी पेल्याच्या एकवटांत जिवया आमकां हेंच करूंक आपयता. तर होच विशय मनान दवरून देवा आनी पेल्या थंय एकवटान जिवंक आमकां पियेदाद सायबिणीची मोजत आनी कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. मोगाळ भयणीनो, आयचो विशय मारये भाशेन देवाच्या आनी पेल्याच्या एकवटान जिवया. हो विशय आमकां जावं ते आमच्या घोराब्यांत वा कुटुंबान गांवांत पवित्र सभेंत दिगोचेन एकामेकाच्या एकवटान वाडून दाखयता. आनी हेंच एकवटाचें जिवीत जगता जाल्यार आमकां मारया जावन आसा स्वती. तो तिजेच विणवणेन बापाचो आदार आमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेन मागुया. आनी मिसाचे भेटेन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास आमी करुया. सोम्या जेजू, तूं देवाचें जिवें उतर आनी मारिया सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेली. पूण आमच्या जिवितान देवाचें उतर आयकूंक आनी पाळूंक आमी चुकल्या. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता जेजू, तूं शांतीचो कुंवर आनी मारिया आमची माय सदांच शांतीन आनी एकवटान जियेली. पूण आमी जायते पावटी दुसऱ्यांचो दुस्वास करून आनी दुसऱ्यांक दुखोवन खुशाल जाल्या. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या जेजू, तूं आमकां पेल्याचो मोग करूंक आपयता आनी मारयेन खऱ्या काळजा मनान आनी हुस्क्यान बरोवन पेल्याची सेवा केली. पूण आमकां आमच्या पेल्याचो हुस्को आनी तांची सेवा करूंक अवघड जाला. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, सूर पदवीदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें भोगसणें मागता. आमच्या कोण्यांनी तुका मानूंक आमकां ताक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्म दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. 50व्या दिसाचे परवे समय ते सगळे एके सुवातेर जमलेले आसतना अवचित झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ते आसले तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कोश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरले आनी आत्मो तांकां सुचयतालो तशें ते परक्यो भासो उलोवंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. आमचो जबाब. शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. परतून म्हणया, शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां
तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका थाबी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोरन्यो तुज्या मुखार उदक्यो. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतर पावच्या आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखायल्यान म्हाका वेडो घालताय. तुजो हातूय म्हजेर दवरताय. असली जाणवायेक म्हजें गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्याक ओडचो खूंय म्हूण पयस सरून वचूं. तुज्या मुखावेलो खूंय म्हूण पळोवन लिपूं. स्वर्गार चडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकान पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. पाकोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचन जाल्यार, दर्या उतरून अश्टमते वाटेन बिराड सोडून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवला. तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. उबे रावया. उद्गार. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, soy. जिगजिगतल्या तारां पोरी पृथ्वीचेर तुमी परजळटल्यार. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यार. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. तिसऱ्या दिसा गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, उस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकराक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवाची शुद्धी करपाची रिती पोरमोणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजू तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी ताणें ती ओतो सूर भरली. ताणें तांकां म्हणलें, तांतलें इलें काडून लग्न उत्सवाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो ते तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोल्या ते चाकर मात जाणा आसले. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपूण हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरोच पियेतूच हलको तो वाडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली.
आनी आपली मोहिमा फाकोयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर भावात देवलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ तो माने मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन देवाच्या आनी पेल्याच्या एकवटान आमी चोवया. आनी जेन्ना हांव ह्या विशयाची नियाळ कोत्तालो तेन्ना म्हाका एक घोडणेचो वर एका यादनिकान हो आपलो अणभव आमकां सांगलेलो ताचो उगडास आयलो. एका गांवांत थंय जोसफ आनी मिना नांवाची घोव बायलां रावतालीं आनी ह्या घोराब्यान वो तांच्या सोर भोंवतणी शेजाऱ्या वाड्यान जायते वायट चलतालें, जायत्यो दुस्मनकाय चलताल्यो, जायतो लोक येतालो भायरो दुसरे जातीचो दुसऱ्या गांवचो तो येवन सेटल जातालो. इतलेंच न्हय, थंय लोकांक गरीबसाणीक लागून जायते त्रास जाताले आनी ह्या खातीर हे सगळें ह्या तांच्या सोर भोंवतणी पळोवन तांचो विस्वास एकामेकाचेर उणो जाल्लो, कोण एकामेकाक पातये नासलेलीं. आनी हे येवसून एक दीस जोझफान आनी मिनान मारयेची सुत्ती घेवन वो मारयेचे देवसनाचो आदार घेवन तांणी आपल्या घराची दारां दुसऱ्यांक उक्ती केली आनी कितें केलें, लोकांक आपल्या घरा आपोवंक लागलीं. आनी घरा आपोवन कितें करी, मागणें कोत्तालीं, तीस कोत्तालीं, थोडें जेवण जेयतालीं आनी हे बरी सांगाता वेळ सांगतालीं आनी हे बरी ती एकामेकाक वळखूंक पावलीं. आतां जो विस्वास तुटून आसलो, जी दुस्मानकाय बांदून आयलोल्यो हाची दुर्गा मोडूंक लागली. कित्याक आतां लोकांक कसलो तरी एक मेळावो जावन एकवटान जेवंक आदाराचें जातालें. ती येतालीं, उलयतालीं, एकामेकाची खबर घेतालीं, एकामेकाची गरज ओळखूंक पावतालीं आनी हे पोरी एकामेकाक आदार दितालीं. आनी एक दीस सांजेर अशें घडलें, एक तोडणातो अर्जून नांवाचो खंय येयलो आनी तो ह्या जोम्यांत भाग घेतालो. तेन्ना जोम्यांत भितर जाता मागणें, एकामेका लागीं बरी कुशालकायेन उलयताय, जेयताय बारबो, विसारताय कितें जाता हें पळोवन तो रडोंक लागलो खंय. आनी तेन्ना तो सांगूंक लागलो, आयज पासून असलें जिवीत हांवें केन्नाच पळोवंक ना. सदांच एक सुरोज येतालो, कोण आमचे लागीं उलोवंक नासलो, कोणाचेरूय विस्वास नासलो म्हाका, कोणूच एकवटान जेवतलो म्हणलें नासलो. जेन्ना हांव ह्या जोम्यांत आयलो तेन्ना म्हाका एक फामील मेळ्ळी, एक नवी फामील मेळ्ळी, जे फामिलीन म्हाका आपणावून गेलो, आपणाचोच कसो लेखलो. आनी तेन्ना हूंय मिनान तांकां म्हणलें, आमकां हूंय मारयेनूच सुत्ती दिल्या, ही आमच्या घराची दारां उक्ती करून आनी ताच्या वनोदीक तुमकां सगल्याक आनी आमकांय आमचें काळीज एकामेकाक उक्तें करूंक आदार दिली. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हे घडणे वडी हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, आमी एकवटान जेयतलीं जाल्यार आमी व्हडल्यो कोण्ण्यो करूंक नाकात, व्हड व्हड वस्तू ओर व्हडले व्हडले प्रोग्राम करूंक नाका. ल्हान कोण्ण्या वरवीं जावं ते आमच्या आसण्या वरवीं थ्रू आवर प्रेझन्स, जावं आमच्या ल्हान मागण्या वरवीं एकठांय येवन मागणें करून वो एकामेकाक आदार करून हुस्क्यान भरून ही पोरी आमचो एकवट जेवपाक जाता. आनी हांव कित्याक म्हणटा हे भाशेन एकवट जेवपाक जाता, जे पोरीन मिनान आनी जोझफान मारयेची सुत्ती घेयली, कित्याक मारयेनूय बीन आपल्या जिवितांत असोच एकवट सांबाळ्ळो. कोण आताय, देवा आनी पेल्या आताय. आयच्या वाचपाचेर तूं नदर मारल्या हो मारयेचो एकवट आमकां दिसून येता. आयच्या पयल्या वाचपान जेजूच्या पुणून जेवणपणा उपरांत शीस मारिया सगळे ताच्या पाटलादार रावतले बासायलोल्या पवित्र आत्म्याक येवंक. आनी मारिया कितें कोत्ता, शीस जे भियोन जे येताले, जे तांकां भिरांत आसली कितें जातलें, आपणाचें कोण आपल्याक कोण मारीत असली भिरांतीन जे येताले त्या वेळार मारिया तांकां सगल्यांक एका कुडान एकठांय कोत्ता. आनी कितें कोत्तात, थंय ती मागणें कोत्तात. मागणें करून पवित्र आत्म्याक रावता आनी पवित्र आत्मो तांचेर उज्याच्यो किट्ट्यो कश्यो जिब्यो कश्यो तांचेर देंवता.
आनी पवित्र आत्मो देंवता तेन्ना कसो देंवता? एक एकल्याचे सेपरेटली देंवता, तो बरो पावरफूल मागणे करता, चोड भावाताचो त्या प्रमाणे सेपरेटली इंडिविज्युअली तांचेर रोलो ना, सगळ्यांचेर बारोबर पवित्र आत्मो देंवून आयलो. कुणायता जेन्ना आमी एकवटान आसतात, एकवटान मागणे करतात, तेन्ना पवित्र आत्मो आमचेरूय सांगाता आसता. तेन्ना आमी देवाच्या उदीक बेसावांनी बसतात. आनी शिसांनी उपरांत कितें केलें? जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर आयलो, ते रोखडेच देवाचें उतर परगुटूंक भायर सरलें. मारिया ह्या वरवीं एकवटान आपल्या मागण्या वरवीं देवा तांय एकवटान जेली, शिसा तांय एकवटान जिवंक पावली. आयच्या शुभ वर्तमान मारिया पयल्या सवे कशी एकवटान जेल्या ती आमकां मेळटा. आयज आमी शुभ वर्तमान लग्नाची, काना गांवांत लग्नाची खबर करतात. आनी मारिया आनी जेसूय थंय आसलो. आनी सोरो सोंपता आनी कोण पळयता? जे कोण वेटर सर्वर आसले ते पळयतात? ना, मारिया पळयता. आनी मारिया कितें करता? उगीच रावता. आनी कोण जाल्यार भियेत आसलो, आबूज जाता आसलो, अरे सोरो काबार जालो. आमच्या जिवितांत पळयात, केन्ना आमी जेवण करतात, कसलो सोमरोम आसतना जेवण तर काबार जालें, गेलीं कुसनात गेलीं, बोवाळ, अरे जेवण काबार, तुमकां सांगलोलें चोड रानात ते रानात. ना, मारिया अशें करना. मारिया वचून उकले न्हवऱ्याक सांगना, नाय म्हूण कारबाऱ्याकूच सांगना, नाय म्हूण चाकरांक सांगना. जेजूशी वेता, भियेना ती, पूण विस्वास करून जेजूशी वेता. कित्याक ती जाणा जेजू कितें तरी मिलाग्र करतलो म्हणून. मारिया ह्या उकले न्हवऱ्याची, ह्या काजाराच्या वस्त्यांत आपल्या पेल्याची गरज पळयता, तांची लज सोजून घेता. कित्याक तो सगल्यांक कळलोलें तांकां लज जातली आसली, पूण ती तांकां लज जावंक दिना. परते जाल्यार ही गरज जेजूशी घेवन येता आनी म्हणटा, तांचो सोरो सोंपला. सादी उतरां. उपरांत चाकराक म्हणटा, तो सांगीत तितलें तुमी करात. हो जावन आसा मारयेचो विस्वास जेजूचेर. दाखोवन दिता मारिया जेजूच्या एकवटान जियेता म्हणून. ती आपल्या पुताक केन्नाच साडिना, उदीक करून गरजेच्या वेळार. ह्या वरवीं आमकां जेजूची पयली मिलाग्र पळोवंक मेळटा. आनी मिलाग्र कोणा वरवीं जाल्या? मारयेचे विणवणे वरवीं. तो प्रितीच्या भावा भयणीनो, मारिया देवाच्याय एकवटान वाडली मागण्या वरवीं, आनी पेल्याच्याय एकवटान वाडली हुस्क्यान भरून. इतलेंच न्हय, मारिया आनी जायत्यो बऱ्यो कोण्यो केल्यात. आदाराक पावली. जेन्ना आपली मावशी भयण एलिझाबेथ गोरबेज आसा म्हूण कळ्ळी, ती धावी तिच्या आदाराक गेली. आपले चिंतीन आसतना दुसऱ्याच्या आदाराक पावली. दाखयता ती आपल्या सोयऱ्याच्याय एकवटान जियेता म्हणून. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, हे मारयेचें जिवीत आमच्या जिवितांत जियेतलें जाल्यार आमी कितें करूंक जाता? हो विशय देवाच्या आनी पेल्याच्या एकवटान जिवंक आमी कितें करुया? मारये सारकें आमचें जिवीत करुया. कित्याक जरी तर आमी एकवटान आमच्या मना प्रमाणे जिवंक गेले जाल्यार आमी थोडेच दीस स्टार्ट करतले. येस, आय हॅव दीस प्लॅन इन माय मायंड. हांव हे भाशेन एकवटान जियेतलो, सगल्यांक बरी जाप करतलो, आदाराक वयतलो. थोडेच दीस तूं करतलो, उपरांत विसरतलो कितें आडकूळ येयली म्हणटरी. पूण मारिया तसलो एकवट नासलो. तिचो एकवट सासणाचो, सदांकाळ तोखताच आसलो. ह्या खातीर आमचे सारके आंकवार मारयेचो आमी आदार घेवया. आनी कितें करून पयले मागण्या वरवीं देवाच्या एकवटान वाडुया. जे परी जोजफ आनी मिना मागणे करून चोमो घडून हाडलो आनी देवाच्या एकवटान जेली. मारिया मागणे करून देवाच्या एकवटान जेली. तीच भाशेन आमी मागण्या वरवीं देवाच्या एकवटान मागणे खंय? आमच्या कुटुंबांत पयलीं. आमच्या भुरग्यांक शिकोया मागणे करूंक. जावं ते सोकांचे मागणे ओ रातचे मागणे, तांकां संवय करुया. कित्याक ह्या वरवीं ती देवाच्या मोगान वाडटली, देवाच्या एकवटान वाडटली. जावं ते आमच्या घरांत तेरसाचे मागणे करून सगळीं कुटुंब कसो देवाच्या एकवटान वाडुया. दुसरें म्हणटलो, पेल्याच्या एकवटान वारूंक एकामेकाची गरज ओळखून घेवया. जे परीन मारयेन ह्या ओकले न्हवऱ्याची सोरो सोंपलो ती गरज ओळखून गेली. जे परीन जोजफ आनी मिनान आपल्या सोरभोवती भावा भयणाची गरज ओळखून गेली, तेच भाशेन आमी एकामेकाच्यो गरज ओळखून घेवया.
आमच्या कुटुंबांत नदर पळय आमच्या भुरग्यांक गरज आसता, आमच्या जाणट्या भावा भयणांक गरज आसता, आवय बापायक गरज आसता, शेजाऱ्यांक वेगवेगळी गरज आसता. ही गरज आमी पळोवन घेवची गरज. मारयेन म्हणूंक जातालें म्हाका कित्याक पडलां तेंचें सोरो काबार जाल्यार तेंची लॉज ती पळोवन घेवंक जाय. आमी असो एटिट्यूड घेवन फायदो ना. आमी सगळीं एकूच फामील आनी एक फामील कशी आमी एकामेकाक आदाराक पावूंक जाय, एकामेकाची गरज ओळखून घेवंक जाय. आतां आमी गरज ओळखिली म्हणटरी आमी सगल्यांक आदार करूंक जातलो, सगल्यांक आमची गरजेक पावूंक जाता ना. प्रॅक्टिकली इम्पॉसिबल. कितें करूंक जाता? मारये भाशेन तांची गरज जेजूशी व्हरया, मागात तांचे पासून. जेजूक भेटुया. तुमच्या शेजाऱ्यांक कोण गरीब आसा, कश्टता, तुज्यान आदार करूंक जायना जाल्यार ताचे पासून माग. जेजूक ताका भेटूय. तुमच्या घराब्यान जायते प्रश्न आसतले, तुमच्यो गरजो आसतल्यो, तुमच्यान आदार करूंक जायना जाल्यार जेजूशी व्हरोन मागात. कित्याक जेन्ना तूं जेजूशी वता जेजू तुका बेसावांनी बोत्ता. जेजू कितें तरी तुजे वरवीं तुमच्या भावाक मिलाग्र फावो करतलो. हे पोरी तुमी जेन्ना दुसऱ्याची गरज वळखतात तेन्ना एकवटान जिवंक पावतात. आनी हांव शेवटाक म्हणटलो, जे पोरी शीस आंकवार मारया पवित्र आत्म्यान भरून देवाचें उतर पुरगुटूंक गेली, तेच भाशेन आमी बीन सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलोलीं आसा. हो पवित्र आत्म्यांक जागोवया आनी एकवटाचें जिवीत जिवया. कशे भाशेन? मोगान आनी एकामेकाक आदार करून. कित्याक आमकां जेजूची आज्ञा जावन आसा, देख जेजून म्हणला कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तसो. आनी आमकां एकवटान जिवूंक मोग जावं दी आमची बुनयाद. जोरी तर आमी एकामेकाच्या एकवटान जियेतलीं आमी मोगाची मनशां जावया. जितले आमी मोग कोत्तात एकामेकाचो, जितले आमी एकामेकाक वळखतात तितलें आमकां सोंपें जाता एकवटान जिवंक. जितले आमी एकामेकाक वळखनात वा आमकां एकामेकाचो मोग ना तितले आमी एकामेकाक पयस दवरून रावतलीं. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा ताका जागोवया आनी एकवटान जिवंक वावरुया. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही मिसाचे भेटेन आमकां जेजूचो आदार मागुया, जो बापाच्या एकवटान जियेलो आनी आमच्याय एकवटान जियेलो. मारयेची विणवणी मागुया, जी देवाच्या एकवटान जियेली आनी पेल्याच्या एकवटान जियेली. हांची सूत ती घेवन आमी बीन आमच्या जिवितांत मागण्या वरवीं देवाच्या एकवटान जिया आनी मोगान आनी हुस्क्यान भरून पेल्याच्या एकवटान जिवंक बापाचो आदार मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडीशी मागणी आमच्या मोगाळ बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारये भाशेन दिसपोटी मागणें करून देवा थंय आपलो एकवट थिरावंक आनी हेंच आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक शिकोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची नाबूद कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी शांती आनी एकवट समाजान हाडूंक उपाय घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची नाबूद कर. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी मारयेची देख घेवन सगल्या सवें भोव करून आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या सवें एकवटान आनी मोगान जिवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची नाबूद कर. आयचे नव्यान भेटयलां एडमा बारेटो आनी एग्नेस बिस्किटा तांचेर सायबिणीची बेसावां मागुया. तशेंच आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या OFS जम्मू सेवा धर्मीक सेवकां
सेंट मातियास समुदाय मार्रा 4 आनी सेंट थॉमस समुदाय मार्रा 5 वांगड्यांनी पवित्र सोबेचो वावर करतना तो उमेदीन करूं आनी सदांच तांची काळजां मारये भाशेन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान बोललोली जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीयाय आमची मोगळा बापा खालती कायन आमी तुजे मुखार आमची मागणी दवरल्या ती तूं दोळीन आयकून घे आनी आमच्या जिवितांत मारे भाशेन तुज्या आनी पेल्याच्या एकवटान शिवूंक आमकां आदार कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोच्या बाबा भणीनो मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या स्पुतान आंकवार मारयेतावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव. तुका वंदितांव तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Oh
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन खोस मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणे कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो कूट पोरगोटुया. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुडून जेवणपणाचो आमी भोक्तीपोणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक बिदेमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र उगडास कर. आलियो आमचे बागन बापा फिलीप आनी आमचे गोरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वडय. पुर्वजपणाचो बरवासुदून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भुनीची काकूत करूंक भाशेन मागता. मिलाग्रेन जे आमची भूंय संपल्या देवान तिच्या आत्म्याची काकूत करूंक तांकां तुजे इश्टकोदी मेळना समेस्तांक तुजे पोसडीत गामोळे पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आमी मीस पडयता. एडम तशेंच एग्नेस मिस्किता तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. हेलेन जो आपलो वाडदीस उरमता आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस उरमता तांचेर आशिर्वाद घाल आनी पिडीत आसा ताका पेकोडी भलायकी दी. अशें हांग परम देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यान तुजे भाग्यान दोन मृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणी सुखान आमकां बांटोती. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कांच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा भाग्यो दाखवार मारेक आज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोश बरीन जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. त्याच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. हांव दिवन वाचतां. फादर बेनीक आयज मिसाची भेट भेटयली. जे भाशेन तुमी सांगलां फादर बेनीक गांवांत शिरोडेचो आनी आतां पारा आसा. आनी हांव जाणा जेन्ना हांव सिंदारींत आसता तेन्ना तोय बी सिंदारींत 8वेक जॉयन जाल्लो. तसो आसलो ल्हान भुरगो, मस्ती आसलो चड. आनीक आमी खुशाल कित्याक जायत्यो आडगड्यो येतात वाटेर, पूण निमाणे पासून तो तीर रावलो. ही पर्सिवियर्ड राशोल राव पर्यंत. ताचे बराबर सुमार म्हाका दिसता 22 आसलोले भुरगे, ते सगळे गेले. 2 जाण ते जॉयन जाले, पाद्री जाले, 22 आतले. आनी न्यू पाद्री तो एप्रिलाक गेले. एप्रिलाक ताणें मीस मोडलां. 1 पासून वरां जावंक ना. तरनो कांकाळो. तर ताका जायतो फुडार आसा. आमी ताका येवकार दिला. आनी ताच्या वावराचेर पार रातो आसा. ताच्या वावराचेर आशिर्वाद आमी मागता. एक ल्हानशी भेट कशी आमच्या मोगाची आमी ताका आतां भेटयतले. आमचो तरणाटो जॉन ताका एक ल्हानशी भेट दितलो. लिताळे मारया. हांव दिनवास आयज मिसाची लिटर्जी आमकां बरयल्या एलायजा सुवारीस. आनी तशेंच काल बरयलेली लिटर्जी नोयेला डिसिल्वा ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा. बरे भाशेन लिटर्जी बरयली देखून देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आयज कॅन्टीन आसा मारा 1 आनी 2. ताका आदार करचो म्हूण हांव मागतां. फाल्यां ओडेसोरांचेर आमचे भयणीचो मिलाग्रिनाची कूड हांगासर येतली. कित्याक तिका तिचें गोर ना, हाका लागून तिका डायरेक्ट हॉस्पिटलांतसान हांगासर हाडटले हांव. आनी मागीर 3 वरांचेर तिचो इंतरी जातलो. जी ती वळखतात तिणें तिचे पासून आमी मागुया आनी घोट्टा जाल्यार तिचे इंतेरांत आमी वांटो घेवया. तशेंच आतां जी फाल्यां कोण आसात ताणें मातशें रावचें आनी साफ करची. काल म्हाका दिसता कोण रावंक नात. हांव एनावंस करूं ना देखून आतां फाल्यां जी कोण आसात ताणें मातशें रावचें इगोज साफ करपाक. मोयकावाडा नॉर्थ सावथ सोशल सेल SSVP. म्हणजे भाशेन हांवें सांगलोलें 14 तारखेर भुरग्यांचो दीस, चिल्ड्रन्स डे. आनी ह्या दिसाक आमी आमचे कुशीन कार्लोस अकितुसाची इमाज स्टॅच्यू आल्तरार चडयतले. आमी जाणा तो जावन आसा सेंट ऑफ द मॉडर्न मिलेनियल सेंट. आमच्या भुरग्यांच्या एजीचो आनी आमकां व्हडली देख. आनी आमची काल भुरगीं दोतोरनीची मोंदेगिरी गेलोली ताचे रेलिकेक भेट करपाक. तर काय बरी वस्त. तर मागुया ताचो विनवणी आमच्या भुरग्यां पासून. बो करून जी कोण एडिक्ट जाल्लीं आसात इंटरनेटाक, मोबायल, ताणें ताचे पासून मागूंक हे भाशेन देवाचेर वस्त्यात तीं चलूंक. तर मागता भुरग्यांनी येवचें मिसाक, कित्याक तुमचो दीस. आनी 14 तारखेर आमी ह्या शुक्रारा दिसाक कार्लोस अकितुसाची इमाज आल्तरार चडयतले. उबी रावया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव संदी घेता फादर डेरिकाक देव बरें करूं. गूड सांगता आमी ताका पॉप्सी म्हणटाले, कित्याक तो आमचो प्रिफेक्ट आसलो. आमचो पयलो पाय म्हणटरी आमी ताका पॉप्सी म्हूण नांव दवरलेलें. आनी आमकां ताणें बरे भाशेन आमची आकाणणी केली ह्या घरान. आनी ताका लागून हांव हिंगा यादनी कसो
आयज हांगा पावलां. फादर तुका देव बरें करूं म्हज्या आकारणेक म्हाका आदार दिल्ल्या पासत आनी आयज म्हाका तुमचे गोजें दिवन मिसाची भेट भिडूंक संदी दिल्ल्या पासत देव बरें करूं. आनी तुमकांय सगल्यांक बरे भाशेन मिसाचे भिडेन वांटो घेतलो देखून आनी म्हाका मोगात सोयुका दिल्या देखून देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सूर पृथ्वीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मूळ उपकार. Toria cha taran no ma
पिहदास साहेबिणी आमचे पासोत विनोदी कोण आमकां पावस आमच्या जेजू क्रिस्तान बसायला दे प्रार्थुया सोरपोदवेदा देवा भोभाग्यो दाखवार मारेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोस्ताव या मोगाळा वयचे विनोदीन या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गा सासनाच्या सुखांत आमकां पावो तुज्या पुता जेजूचे नांवी देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय